कोविड परत नेट धरतात असो प्रधानमंत्र्यान घेतलो उचेल्या पावड्यार तयारीचो नियाळ देशभरात नव्यो केशी 1100 वयर ॲक्टिव्ह केशी 7000 पार गोंयांत तेकल्यो 150. गोंयांत कोविड पातळटा मडगांवां सगळ्यांत चड 30 वयर केशी पणजे शिवोले केशी चडार आरोग्य खातें अलर्ट तयारेक नेट. राज्यात कोविड पातळटा प्रायव्हेट हॉस्पिटलांतल्या स्टाफाकूय कोविड म्हणटा एक्सपर्ट कमिटीचो वांगडी शेखर साळकार कोविडा खातीर प्रायव्हेट वाल्यांचो परत श्री गणेशा. थिये माडेलात हायवे पोंची पायपलायन फुटून रस्तो खचलो रस्त्याक फणारो राती उसरा मेरेन काम पायपलायन फुटिल्ल्यान बार्देशभर उदका पुरवणेचेर परिणाम. म्हादय अभयारण्यात सुरला परत उजो दनपारा रान पेटले राना खात्यान थळाव्यांच्या आदारान हाडलो आटपा राना जिवावळीचे मोठे लुकसाण ॲक्टिव्हिस्ट मागतात दीस रात पेट्रोलिंग. मोदी हटाव देश बचाव बॅनरावेल्यान दिल्लीक खवदळ पुलिशेचे प्रिंटींग प्रेसांचेर छापे 138 FIR 6 जाणांक धरले पोस्टराक कित्याक भिवंक जाय आपाचे ट्वीट. जम्मू काश्मीरात उद्ध्वस्त देवळांच्या पुनर्निर्माणाची मोदी सरकाराची मोहीम पाक व्याप्त काश्मीरातल्या पिठाचे LOCचेर शारदा मंदिर पाडव्याच्या मुहूर्तार लोकार्पण. रेल्वेच्या उदकाक लागून साळ न्हंय दूषित रोखडीच सुकतली संवसारीक उदका दिसा दवर्लेकरांचो उलो रेल्वे आनी सरकारान खंय लक्ष घालचें. म्हापशेच्या एकल्याक सायबर फ्रॉडस्टरांक घाली 18 लाखांची तोपी क्रिप्टो ट्रेडिंगांतल्यान पयशे जोडून दिता म्हूण सांगून लायलो चुनो केस सायबर क्रायम पुलिशे कडेन. खेळा खात्याचे सिक्रेट डॉक्युमेंट फायल नोटिंग्स सोशल मिडियार घाली वाऱ्यार खेळा खात्याचो टर्मिनेट केल्लो स्टाफ हायकोर्टात मंत्री गोविंद आनी कार्यकारी संचालकाक हायकोर्टाची नोटीस. देशात कोविडाच्यो नव्यो केशी 1134 ॲक्टिव्ह केशी 7026 गोंयांत नवे 24 केशी ॲक्टिव्ह केशी 137. अफगाणिस्तान पाकिस्तान आनी भारतात फांतोडेर भूकंपाचे धपके अफगाणिस्तानात सपूज्य 6 ताकीच्या भूकंपाचो केंद्रबिंदू 11 सोंपले भारतात हानी ना. गोयच्या हेर वाठारा भाशेन उजगांवचे उदरगतीचो प्लान रोखडेच प्रेझेंटेशन वाळपयचो आमदार मंत्री पंचायतीच्या नव्या बिल्डिंगेच्या उक्तावणाक उलयलो माविनान केली तोखणाय. पणजे मळ्यात 3 गाडयांचो ॲक्सिडंट पार्क केल्ले मोटारीक एके मोटारीन धपको दिवन फुडल्यान येवपी मोटारीकूय दिलो धपको जखमी ना. युकेत भारताच्या उच्चायुक्त कचेरेचेर खलिस्तान्यांच्या धुडगुसा उपरांत भारताची युकेक जाप भारतात ब्रिटीश उच्चायुक्ताचे सुरक्षेत कपात उच्चायुक्ताचे कचेरे मुखावेले बॅरिकेड्स काढले. राहुल गांधीक लोकसभेत उलोवंक दिवंक बीजेपी भिता मोदी अदानीच्या संबंधाचेर जाप दिवंक पडटली म्हूण बीजेपी पळ काडटा काँग्रेस फुडारी पवन खेडाची टिका. खलिस्तान समर्थक वारिस दे पंजाबाचो फुडारी अमृतपाल सिंग पुलिसेच्या रेंजी भायर वेश बदलून फुज्जो पळपाक वापरिल्ली मोटारसायकल पुलिशेन केली जप्त. अमृतपाल सिंगाच्या प्रकरणात धरिल्ल्या वांगड्यांचेर सीख तरणाट्यांक कायदेशीर मजत करूंक अकाली दल शिरोमणीचो फुडाकार सुखबीर सिंग बादलान केलो अटक सत्राचो निषेध. भारत आड ऑस्ट्रेलियात तिसरी वनडे जिखून ऑस्ट्रेलियन 2-1 सिरीज उखल्ली. ऑस्ट्रेलियन भारताक 21 रनांनी हरयले.
मार्केट निगेटिव्हार उक्ते सेन्सेक्स 250 पॉइंट्स पडोन 57,961 निफ्टी पावलो 17,067चेर.